Soglio Birauia, San Francisco Xavier Acha Religiche, Dobachik, Dakonik, 2025 Utsuik Vorsache Toyerin Nimtin Magne. Sorvespora Deva. Sorvespora Deva. Amcha Mogal Baba. Kala Kali, Tumuncha Kapoitai, Akartai, Ani Patoitai. Bagyon Francis Xavier Acha, Aponia, Animisawa Paso, Amiduka Din Vastam. Tuja Butacha Kursache Nodoti Raun, Tache Mon Botlop Sale. Sonsari Man Sodun, Mishnari Urbe, Shuborto Manazo, Todiradi Purgotnar Salo. Tacha Rilikechi Dobachik Dakonik, Toshen Donozar Punchis Utsuvi Korsak, Amitoya Satana, Poet Kursacha Boran, Amtsoi Tsartirai. Tuja Utrasha Uswadan, Anipurishudik Monan, Tuven Dile Misan, Sobagiri Ponan, Fude Muru, Amchi Paula Uswadai. Hoshe Povitrot Matches Purtin, Sonsarak Borma Soditoli, Shuborto Manachi, Urbevon Purgutnara, Amkankur, Amen. बाबाचे अनपुताचे अनपोई तत्म्याचे नावीन सुरेस्पोत तुमचे सव्य आसू तुमचे सव्य आसू प्रीतीचा बोनी भावनो येदिसा कधी देवाक तीन वस्तन केरीत बशेन जेसून आमका धोर एका क्रिस्ती मनशाक पोईत स्थाना वरवी आपयला हे आमचे आपणे आम्ही ओळखून घेवंक क्रिस्ताक आमच्या जिवितांतल्यान पुरगोटूंक ताची रुपकारां दुसऱ्यांक जाग कुर्प आनी बोळ हे मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पोईत रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पदकां ओळखून घेवया. हांव पदकी स्वरपदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनां चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान ओ म्हजो प्रात ओ म्हजो प्रात ओ म्हजो व्हडलो प्रात ह्या पासत पंचवीस सदांचो द्वार म्हणले सगळे दुदुखांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या स्वरस्वरात लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता स्वरपदिदा देव आमची काकूत करून आमची पादकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावोंक आमेन. मी समी पेटयता देवा कारकान दिवन फिलोमेना दिकोस्ता हाचे पासत तशेंच मागुया जी कोण आपणाचो वाडदीस समरंभतात केरीत भाशेन रेनसिया रॉड्रिगीस आपणाचो वाडदीस समरंभता आनी हेरूय जी कोण आपणाचो वाडदीस समरंभतात तुका जर ते दीस पाळटात तांचे पासत मागुया तशेंच जी कोण पिडेत आसा जावं ओस्पितळान घरांनी जाणें आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. देवा आमच्या बापा पवित्र समितीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचे थारायलें तुज्यो याज्ञा पाळूंक सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फाव कर. आमच्या सुमियाची पुता जेजू क्रिस्तांवर हुंय तो खरें दुजे आनी पवित आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासणाच्या सासनांक आमेन.
उपोदक्षाच्या पुस्तकावेले वाचप तरणाट्या तुझ्या तरणाटपणार कुशाल बोरीचिये आणि तुझे तोरणे पिरायेर तुझे काळीज कुशालकायेन उल्लासू तुझ्या काळजाच्या ओत्रेका पोरमोणे चिये आणि तुझ्या दोळ्यांची आशा शांती पावय पूण हे सगळे कोन्या पासत देव तुका नितीक उबो करतलो म्हूण लक्षान दवर तुझ्या काळजांतलो हुस्को काड आणि तुजे कुडींतली दूख पयस कर तरी तरणाटपण काळ्या केसाची पिराय पोलकी भोडाय तुज्या तरणाटपणाच्या दिसा तुज्या रोसणाराचो उगडास कर कित्याक वायट दीस येवचे आसात म्हाका कसलेंच सूख मेळना अशें म्हणपाचीं वर्सां लागीं पावल्यात सुर्या उजवाड चंद्रीम आनी नखेत्रां काळकीं जावचीं आसात आनी पावसा उपरांत कुपां परतून येतलीं तेन्ना गोर राखतात ते कडकडटले आनी बोलवंत मनीस भागवतले तेन्ना बायलो दळूंक बसच्यो नात कित्याक तांकां खिडकींतल्यान दिसाचो उजवाड येवचो ना आनी बायलीं दारां धांपलोलीं आसतलीं तेन्ना गिन्नीचो आवाज मंद जातलो सुकण्याची चिवचिवणी थांबतली आनी सगळीं गायनां बंद पडटलीं तेन्ना दोंगरार चडून वचूंक मनीस भियेतले आनी वाटेर लेगून चलूंक तरतरतले तरी बादाम झाडां फुलां तळ पोट भरून जड जाला आनी जिरकुटांक फळां जातात आनी मनीस आपल्या सासणाच्या घरा वेता आनी रुदन करपी रस्त्यार फिरतात मागीर रुपयाची दोरी तुट्टली आनी भांगाराची दिवली फुट्टली आनी चोरींत कळशांचे जातले कुडके आनी बांयची गाडी मोडटली तेन्ना धूल एक पावट जमनींतली आयली तशी जमनीक परततली आनी देवाक दिल्लो जीव ताचेशी परतून वेतलो पोलक्यांचे पोलकेपण उपदेशक म्हणटा सगळेंच पोलकेपण देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेक तूंच आमचो आसरो सगळीं म्हणुया सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो मनशाच्या पुता दुवानो चलात परतून ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय कालचो दीस येवन गेलो रातचो दीस एक पार सोरून वेता अशीं तुज्या दोळ्या मुखार हजार वर्सां जबाब सर्वेस्परा पिणकेचे पिणगे तूंच आमचो आसरो उठच्या वेळाचें सोपण कशें फुलत्या तोंडा वरी मनशाचो जीव तूं नाच करताय सकाळचें तें किल्लोता आनी वाडटा सांज पावली म्हटल्यार बावून सुकता जबाब सर्वेस्परा पिणकेचे पिणगे तूंच आमचो आसरो आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय परतून ये सर्वेस्परा केन्ना पुऱ्यान रागाबोरीत रावतलोय तुज्या चाकराचे तुका चुरचुरे दिसूं जबाब सर्वेस्परा पिणकेचे पिणगे तूंच आमचो आसरो दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादुशी कोर दिसाच्या दिसा आनंदान आमी आनी संतोशान आमी उल्लासूं शेकोर सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचेर देवूं आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर होय आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल सबाब सर्वेस्परा पिणगेचे पिणगे तूंच आमचो आसो उद्गाराक सगळीं उबी रावया Sorvespora, soy, soy, sorvespora.
soy sorbes por axoy, soy sorbes por axoy, soy. Amcha som Jesu Christan monnatso busmu kelo, shubortamona vorvi tane chive, jivit fakoile, omor porzolaile. Zoi sorves borax, zoi, zoi sorves borax, zoi, zoi. Zoi sorves borax, zoi, zoi sorves borax, zoi, zoi. Sorespo tum chei soviasu. Antum chei soviasu. लुका परमणे येशू ख्रिस्ताचे शिव वर्तमान महिमा तुका सोम्या येशू कोत्तालो तितले विशी सगळ्यांक अछाप दिसताले तेन्ना ताणें आपल्या शिशांक म्हणले तुमचे तुमी ही उतरां घोट मनान धरात मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान धरून दितले हें घटचें आसा पूण ताणें सांगलें तें समजलें ना तो ताचो ओत तांकां मेळचो न्हय म्हूण ताच्या गिन्यानांक ते लिपोवन उरले आनी त्या उतरा विशीं ताचे लागीं विचारुंकूय तांकां भंय दिसतालें येशू ख्रिस्ताचे शिव फोटोमान ख्रिस्ता प्रिदीच्या भयणी भावनो आपणाचें मिसांव कार्य सुरू करतना तो भुकेलो कार्य सोंपयतना तो तानेलो पूण तोच जालो जिविताचो उणो भुकेलेल्यांक जेवण तोच जालो जिविताचें उदक तानेलेल्यांक उदक प्रिदीच्या भयणी भावनो वावर करून करून थकलो कासात जालो पूण थकलेल्यांक तो जाण आसा आसरो प्रिदीच्या भयणी भावनो तो रडलो पूण तो दुसऱ्यांची दुकां पुसता ताका अशें म्हणटाले ताचे देंवचार बसला पूण तो देंवचार काडटलो वावर केलो वावर करून करून ताका मरण फाव जालें ताणें मरणाचो बस केलो आनी ह्या वरवीं जिविताचो रस्तो ताणें उकडलो जाल्यार आमचे मुखार दोन रस्ते आसात खंयचो रस्तो विंचून काडटले हांव ते आमचे दोळेले आसा एक रस्तो जिविताचो आनी एक रस्तो निसणटणाचो जिविताचो रस्तो आमी दोत्ता तो जाल्यार ताचेच सांगता ताच्या हाताक धरून आमी चलूंक गरजेचें कित्याक हो रस्तो अशीर न्हय हो रस्तो अशीर नेरो निसणटणाचो रस्तो रून कितलींच जाणां वेतात कित्याक अशी रस्त्यांतल्यान वेतलो मनीस दुबावरेंत शिस्त सांबाळटा कोश काडटा आनी आपणाचें जिवीत तत्वा प्रमाणे बऱ्या तत्वा प्रमाणे तो जियोंक पावता आनी हेंच की आयचें पयलें वाचप आमचे मुखार दवरता जायतीं जाणां ह्या संवसारांत जियेतना जावं कडेन संवसारी वस्तूंनी भूल जातात संवसारी वस्तूंनी वडटात जावं कडेन संवसारी नदरेन व्हड महान जावंक सोदतात पूण असलें सण आसा पलकेपण आनी हेंच पयलें वाचप आमचे मुखार दवरता पलकेपणांतलें पलकेपण उपद्योक्ष म्हणटा सगलें पलकेपण पलकेपणांतलें पलकेपण सगलेंच पलकेपण वॅनिटी ऑफ वॅनिटीज इज एवरीथींग इज वॅनिटी पलकेपणान न्हय पूण क्रिस्तांत रिगून आमचें जिवीत जियोंक आमकां आयज उलो जाण आसा आनी केरीत भाशेन आयच्या शिवटमनान जेजूक जें कितें कोत्तालो तें अजाप जातले ताका विचारूंक पासून शिस्त पासून भियेताले कित्याक जेजें करप आदवेच तरेचें जेन्ना आमी चोल चित्र पळयता पिक्चर पळयता आनी जेन्ना पिक्चर पळयता जावं व्हडले स्क्रिनीचेर जावं आमचे टिवीचेर वो लॅपटॉपाचेर थंयसर पिक्चरान आमी गोल्ड जाता तातूंत भितर वेता कित्याक ह्यो पिक्चराच्यो वस्तू खरें म्हणल्यार संवसारांत खरें
चालत्या जिवितान घडना. पूण आमकां इतल्यो वाडटात की आमी त्या पिक्चरांत भितर वचून थंयसर आमी लायफ कॅरेक्टर्स कशी जाता ते भाशेन जेजूचे आसले लोकांक जाले आनी लोक ताचे विशीं घुस्पलो कोण गायतो. असली विस्मिता करपी केन्नाच कोणेच करूंक ना. हो कोत्ता तें कशें प्रितेच्या भयणी भावनो हीच छेसून आमकां दिलेली पदवी खंयच स्थाना वरवीं आमकां फाव जाल्या. पूण खेत भाशेन आमी ताची पाटलाव कोत्तेला तूं जाल्या ताच्या हाताक धरून आमच्या जिविताची पावलां मारूंक गरजेचें. कित्याक ही जिविताची पावलां आमची ताचे संगता निसणटणाक न्हय पूण जिविताक पावयतात. ह्याच जिवितांची वाट आमी चलूंक कुरपानी बोल ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. C30 म्हज्या भयणी भावान म्हजें तुमचें बलिदान सर्प दिता देवपाक मानत दसले सांग म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नागी पयत शुभेच्छा सरेस्वर आमच्या मोगाल बापा दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची ढेणी मानून घे. आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानांक केल्ली भेटोनी समेस्ताचे सोडवणेक उपकार अशी कर आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नावीन. आमेन. सुरेस्पो तुमचे सव्य आसूं आमची काल जावं बारुया. सुरेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सुरेस्वरा पवित्र बापा सोरपदार आनी सासनाच्या देवा सोरखाली सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काय तो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितेन तुवें मनशाक रचलोय. नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबाळ तुजी तर महिमा वाकांटा. ताचे संगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची सोर तुज्या पवीत आत्म्याक धाडून ही देणी पवीत करून मी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कशेन कश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें
वो तुम्हें समेज घयात आनी खायात ही मुझी कूड तुम्हें पसत समोर पुंची। तेच परीन शवन चतुर्थ ताणें काल घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें तुम्ही समेज घेयात नातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोरोराचें हें रगत पातकाचें भक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारो दिले हे म्हज्या उगडासाक कोरात। गुण परगोठूया सोम्या जेजू आम्ही होऊन घाता आणि एकाचितले बियेता तितले पावठी तू वैभवान येसो आम्ही तुझे मरण परगोठा। बापा जिवच्या मनाचो आनी पुनव जिवनपणाचो मी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिविताचो आनी सोडुनीची काल तुका समोर पिता तुज्या मुखार योगांची सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दीन वाजता आनी जेजूची कोड आनी रगत शिवतेल्या आमा समेजता पयी तत्म्या उर्वे एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सोरेस्परा की प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पयीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा सिमाव आमच्या आधारी गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनवून जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आमच्या इश्टागोतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखा मोल पोलियोंक फाव कर आमा समेस्तांची दोया करून मी मागता आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती भाग्योन झुजे तिचे पोती सांगाती भाग्योन तो दिता भाग्योन तुजे वास आनी सर खालीत मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे संगताची महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं। त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थाय पयी तत्व्याचे एकपणान सर पदीदार बापा सर अंतन्य वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन। आमच्या सुरंधाराची याज्ञा मनान धरून ताणें चिकयलेले प्रार्थना धीर घेवन म्हणूया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजे नाव पयत जा तुजे राज आमकां येव तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जाव आमचो दिसपट्टो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां घुस आनी आमकां तायनीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोसकाय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताची येण्याक बरोशन उतरयता तर आमकां जी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकारांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्त तुजे दोतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पयत शुभेच्छा बाटाचे डिश्काल हांची कशें पणवणे तिका शांती दिया तूं सगळे एकवटान सांबाळ सोची येथांनी रासवो चलयता सासनाच्या ससनांक सोमियाची शांती सरंकाल तुमचे सव्यासू एकामेकाक मोगान शांती दिवया। देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे। इच थी देवाचे शैली संसाराचे पाप काटता ती शेलेच्या जेवणा का पयल्या आनी ती आमी सगळीं सुभागी सोमिया तुमचे दर दोनशे म्हाका पावना म्हणजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळचेली। पर्वतारामी इलियास नो बिसाती नम्मा रोकारून बिची ओशे
Sangati, tace ce vom tace mo, somi Gesù, somi Gesù. Vaxureazzo sangati, tace ce vom tace mo, somi Gesù, somi Gesù. प्रार्थया सरीच बापा तुवे तुझा संस्कार तू आमका नव जीवन बल दिता आमच सोपतायेक लगन पत्तन पत्तन पड़ता तेना याच बोलान तू आमका दोयेन उबार आनी सांबाळ असो या पवित्र जेवणान आमका मेळटा तो सोडवणेचो फोल्ड आमच्या जिणेच्या चालीन आमी भोगोसो आनी दाखोवचो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. पिलगीम क्रॉस पयलीर येता आमचे इगोजेन साडे स वरांचेर चोन मागता तुमकां जायत्या जाणांनी आजीर जावचें हो कुरी सगळ्या गांव गांवांनी भोंवता तशेंच कुर्सा बरोबर सायबीण मातशी पांय नॉल येता म्हणटो ताची जबाबदारी तरणाट्यांक आसा पूण सगळ्यांक साडे स वरांचेर हांगासर कुरीस येता तेन्ना आमंत्रण आसा. सोरेस्पो तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं आनी सोर परिदा देव बाप आनी पूत आनी पोयतत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Vinson morori Maria mai Gesù Maria mai monci Maria mai corpeci Goda Vinson morori Maria mai Gesù Maria mai moce Budu lop tu cena Galsan moce vopta Mova vorti corsa Jive moce geloita Onga ce mai moce Duce vene tricca Maria, Maria, Maria